भक्ती पराकाष्ठा म्हणून एक आसा, हायर लिमिट. तशें पळयल्यार भक्तीक लिमीट म्हूण ना. आनी त्या दृश्टीन आमी करची किंचीत भक्ती. किंचीत भक्ती करून आमकां एक अभिमान येता की हांव व्हड भक्त म्हणून. हांव 3 वर्सां करता, हें करता, तें करता, उपास करता, चुकनाशें तें करता, वार करता, हें पळय. भक्ती कशी करपाची म्हळ्यार त्या भक्तीन देव तुमगेलो वश जाता. तुमी सांगिल्लें तशें तो आयकता. आज आमी ताणें सांगिल्लें तशें आयकूं का? तुमी सांगिल्लें तशें कशें आयकता म्हणजे केन्ना तुमगेलो स्वार्थ ना तेन्ना मात. तागेले खातीरच प्रेम केल्यार कसलें मागचें ना तेन्ना. मागल्यार तुमी सांगिल्लें तशें आयकना. तागेले खातीर केलें तो आयकता. तुमगेलो ब्रॉड विचार आसले तो आयकता. नाजाल्यार संकुचीत वृत्ती घेवन तुमी जर हांव सांगिल्लें तशें आयक म्हळ्यार तो देव आयकना. आतां उदाहरण जर घेतल्यार संत नामदेव आसा पळय, जातीन जर घेतल्यार तुमी तो शिंपी आयकलां आसतलें. शिंपी म्हळ्यार टेलर. जाल्यार कसले एक श्रेश्ठ संत जावंक गेलो पळय. आज कितें हांवें इकडे आयकलें, इवन सिक्क तांगेलें हें आसा पळय गुरुद्वार, ज्ञानेश्वर फोट आसा थंय. हांगेर कोणालें नामदेवाले फोट लायता थंय. म्हळ्यार ताणें सुद्दां एक्सेप्ट केलें. आनी तागेले खंयचे हिंदीन एक श्लोक सांगिल्लो आसता न्ही, पळय कशें एक संताले एक श्रेश्ठ म्हण हांकां डायट आयलें पळय कांय आनी कसलें आयलें म्हळ्यार भक्ती आयली. भक्ती आयली म्हूण ताका थंय दवरलें. सो केन्ना भक्ती येता तेन्ना तुमगेली जाती खंयचे गांवचें पर कसलें थंय प्रश्न येना. दादलो मनीस की बायल मनीस की चेडूं की कसलें येना. सो भक्ती भक्ती भक्तीक एक लँग्वेज तेंका म्हळ्यार भक्ती. सो तें प्रेम. सो मागशें आयकलें नामदेवाल भक्ती अशी कशी म्हळ्यार डेली नेवज गेले तो देव घेता, स्विकार करता सगळें पांढरो. एक दिवस ताणें दूद दिलें काय देवाक आनी प्रार्थना करता स्विकार कर म्हूण. आनी पांडुरंग स्विकार करना ते, स्विकार करना. मागीर हाणें अशें केलें, पांडुरंग जर स्विकार करना जाल्यार हांव तें म्हगेलो जीव दिता म्हणून. आनी ताणें तागेलें तें विठ्ठलाल पीठ आसा पळय पंढरपुरांत तें मातशें धाडून घेवचें तयार केलें. तितले भितर शेल्योन केलो आनी पांडुरंग उद्भव जालो आनी ताका हात धरलो. आतां तुमी करा. हें वता पांडुरंग घेना थंय दवरलें पयलें म्हणटा देवालो प्रसाद. सो भक्ती म्हळ्यार तशें उरता. ताका सांग म्हळ्यार ताणें भक्ती देवा खातीर केलें. स्वार्थाचें 1% थंय येना तांकां. ती तसली भक्ती ते देवा पावता आनी तें तसले भक्ताक देव रक्षण आसा. आतां आमी पुराय इतलें पुराय केलें. कोण आमगेलें नांव घेतकी पळय. आमगेलें चेडूं वंत घेनात आमगेलें. आमगेलें नांव आफ्टर 2-3 जनरेशन कोणें आमगेलें आशिल्लें खंय अशें म्हणटा ते. आतां नामदेव पळय कितले वर्स जालें. ज्ञानेश्वर कितलो, शंकराचार्य कितले वर्स जाले. पयलो लोक नांव घेतात. नांव घेता कित्याक म्हळ्यार नांव घेवचें काम केलें ताणें. सो धर्मा खातीर कोण काम करता तो अमर जावन वता. पिळगे पिळगेक वर्स घटले तागेलें नांव पण आमी स्मरण करतात. सो आज आमी रिपिटेडली हांव म्हणटा कशें की म्हळ्यार देवान कशें की पूण आमकां संकल्प करूंक पेटयले. आतां हांव सांगता म्हगेले प्रमाण न्हय तें, तुमी आयकूच तुमगेले प्रमाण न्हय. देवालो संकल्प कशें आसा म्हळ्यार तुमी बरेंपण करून घेया म्हण हे जल्मांत. तें देवान तुमकां भरलें. बट हांगा विसरतात तुमी आनी तें वातावरण पडले नंतर. आनी म्हाका देवान सांगलें की कशें की म्हळ्यार तुका एक हांव जबाबदारी दिता. आतां हांव म्हूण करचें न्हय हें, देव म्हगेले मुखांतर करून घेता निमित्त मात्र. आतां देवान म्हाका निमित्त मात्र करून एक्चुअल वास्तवीक तोच करता. तोच सांगता तोच आयकता. आतां तुमी आयकतलो कोण तोच न्ही. सर्वांत पांडुरंग आसा म्हळ्यार आयकतलो तोच सांगतलो तोच. सो देवान कशें केलें म्हळ्यार आतां ते म्हणटा आमी तशें हे दृश्टीन विचार करता आमी देवान कितलो व्हड उपकार केला पळय. नाजाल्यार आमकां एक 10 घंटा न्हिदचें आनी कशें की टी व्ही लावन तो प्रोग्राम पळोवचें. देवान आमकां हांगा बसका लायला. सो देवाचो संकल्प कसो की म्हळ्यार आमी तशें केलें म्हण तुमकां कशें की थोडें पुण्य संपादन केलें आनी तें पुण्य तुमगेलें कंटिन्यू जावका म्हण देवान.
देवाला आश कसंख्य मिळाले, तुमकां कसंख्य घेऊन आयल्याची ते वाडलं या मग 10% 20 करा, 20 असेल 30 करा, 100% केलं बेटर. जाल्यार आमी 100 करनाय, आमगेले ती तयार ना. सो जाल्यार तेतून तुमी मुखार वचचो प्रयत्न करता आमचो. आनी हें पळय एवरी ओकेजन पळय त्या देवान तुमकां अवकाश दिला तो. नवरात्र म्हळ्यार खाली कसंख्यांक खावचें जेवचें एन्जॉयमेंट भजन इतलें न्हय तें. मुखार वचपाक देवान अवकाश केला आनी ते तुमी म्हाका दिसता तो अवकाश उपयोग करून घेता आसत. करून घेवका तुमी, तें आमगेलें बरेंपण. आनी आमगेलें बरेंपण आमी करून घेवपाक कोण करना. प्रत्येकाल म्हणटा इंडिविज्युअल जर्नी. एकलो येता एकलो वचपी मनीस आनी वयता. आमी एकलो आयलो मुगेलो कोण आयलो ना. आतां फायनल खंय म्हळ्यार एकलो तागेलें आयुश्य जालें कळ्ळें. आमी म्हणटा वता वता आमगे भारी फ्री आसा वचनाय. सगळें आयुश्य जालें पूण फिलॉसॉफी सांगता तूं ज्ञान सांगता तिकडलें जालें सगळें ऋण जालें अशें म्हण म्हगेलें ऋण आनी केलें म्हण हांव करता म्हण दाखयलें देवान आनी देवान व्हेलें. हें बरें ह्या दृश्टीन तुमी विचार करनाका. तो जाण हांव म्हणटा तांकां कसं म्हळ्यार भजन पळय करता हय आदी एक टिकाश म्हणून एक अवलोकन आनी रियालिटी तें. हें भजन मिडियम हय जाल्यार कसली स्टेप्स आसनाय ताका. हें भजन मार्ग मागीर खंय ज्ञान वचतात आनी पुरो हांगा स्ट्रकअप जालें जाता. भजन जालें पुराय जालें म्हणून तें ज्ञान मेळटलें. ज्ञान मेळ्ळें नंतर ज्ञान कर्म करता तुमी आनी एंड जायना हांगा. भजनांत एंड जायना तुमगेलें ही जर्नी. भजन करा, ज्ञान प्राप्त करून घ्या. तें ज्ञान गुरुमुखांतर मेळटा. ज्ञान मेळ्ळे नंतर कर्म करता. हांव कशें करता पळय तशें. तो म्हाका देवान गुरून ज्ञान दिलें, अनुग्रह केलें. कशालें दिलें? घरा बसया न्ही. तुमगेलें ज्ञान वगी बसयाक म्हगेलें इतल्याक हें करचें न्ही. ताका प्रसार कर. तो देवान ते एक जॉब जर दिला आमकां तशें तुमकां पुराय लोकांक एक जॉब जर दिलें. आतां हांव सांगतलें आयकतले जावं न्ही तुमकां हांगा बसकार येयलें. कोण ना कोणा सांगचें एकल्याक म्हूण सांगता तुवें ना. तुमकां एक जॉब जर दिलें तें वचून बसा म्हूण. आनी म्हाका सांगलें आनी बसता तूं सांग म्हूण. आमच्या एलाका पुरो लोकांक वी आर मोस्ट फॉर्च्युनेट म्हणटा न्ही लकीएस्ट वन्स. सो ज्ञान केन्ना प्राप्त जाता तेन्ना आमकां एक कर्तव्य आसा. म्हळ्यार गुरून कितें देवान सांगून दिलें तें आमकां इम्पोज म्हणटा न्ही तो प्रसार करा. सो म्हगेलें ज्ञान म्हाका मात सीमीत उरनाय तें. म्हगेलें ज्ञान तुमकां मेळटा. तुमकां हक्क आसता. तशें जालें नंतर तुमी सांग म्हूण तुमकां रायट तुमकां एक रायट आसा. तुमी स्ट्रायक करे सांगनाय जाल्यार फाल्यां वचून काय ना तुमी सांगता की ना हें हक्क प्रत्येक शिश्याक प्रत्येक भक्ताक आसा. सो देवालें कशें म्हळ्यार समटायम्स फोर्स करून घेवका दितकी ना आनी देव दिता. तुमकां त्याची अपेक्षा आसा इंटेन्सिटी आसा पळय तितलें ताका म्हण तीव्रता म्हणटा. तीव्रता आसली तें तुमकां डेफिनेटली मेळटा. ती तीव्रता तुमी वाडोवन घेवका. सो केन्ना आमी जल्मा येताची म्हणणें आसा आमी अनेक प्रकार ऋण घेवन येता. ऋशी ऋण, आवसूल ऋण, माता पित्र तशेंच समाज ऋण, ऋशी ऋण हें पळय इतरे जीव परो लोकांक ऋण घेवन येतात. आनी एक ऋण अशें आसा की तें जल्म कोणें घालो पळय आमकां तें ऋण केन्ना पेड करचें ना. हांव रिपिटेडली म्हणटा की हें सत्य आसा परम सत्य आसा. तें कशें जालें की म्हळ्यार आतां आमी कशें कितें करतात आवसूक आमकां कशें कितें दिता पळय कितें कसं कोण कितें दिता आमाक एक कापड म्हणा खंय कितें दिलें आमी तुमकां दिलें तें दिवचें आमगेलें समाधानाक तुगेलें समाधान न्ही. तिका नाका तें पूत दिता म्हळ्यार एक अभिमान आसता बट एक्चुअल तें नाका. सो आमी दिवचें आमगेलें समाधान आमाक एक दिवचें आमाक हें करचें म्हण आमी आमगेलें फॉर अवर सॅटिस्फॅक्शन जाल्यार तिका एक्चुअली नाका. आवसून कसले अपेक्षा केल्या तें दिवंक आमी तिका हें पळय नाका दिल्यार घेता ती हय जाल्यार ती कशाले अपेक्षा करता म्हळ्यार म्हगेलो पूत एक व्हड हें जावका देवालो भक्त जावका सत्पुरुश जावका घरांत आमगेलें नांव वाडोवका रेप्युटेशन वाडोवका घरा कीर्त हाडका अशें म्हण शिवाजी महाराज घे पळय कसो लेख पळय ताका आवसूल कसो लेख कीर्त कोणें गेली जिजाबाईक गेली. तीन परत ताका चेडला बसून घेवन बापाय पयलें करता पाप तेण परत शिक्षण ताका दिलें आनी हाजे पयला शिवाजी महाराज म्हणटा कोण ताका केलें शिवाजी आवसून केलें. तें जाय आवसूं कसो जाय की म्हळ्यार तेणें आनी कसो मागील ना म्हगेलो पूत राज्य जावका हिंदू धर्म सनातन धर्म तांकां रक्षण करता म्हूण आनी तो शिवाजी महाराजान तें काम केलें. विवेकानंद पळया विवेकानंद कशें केलें. सो आवसूं तें जाय.
सो आज आमी लौकीक कशें कितें दिवपाचें पयशे पुरा आनी खरें औषध आसता रे तें नीट आसा म्हूण घेता शिवाय ती तिका अपेक्षा उरनात तें नाका म्हणटा पूण हें आमकां परत आसलें नाका म्हणटा. सो हें सर्व विधी प्रमाणे चलता आसा जी आनी विधी आमीच करून घेतली ती प्रारब्ध म्हणटा पळय आमी काल विचार केला तो ताजे प्रमाणे चलता आसा. एक तुमी असं लक्षात दवरता कशें की म्हळ्यार कसं जावंक गेले पळय विचार करनाकाचे. आतां तेमी कोण म्हणटा ताणें तशें केलें आमकां हांव ताका सोडना ताणें अशें केलें अशें इट इज डेड मॅटर. तीन काल आसा आमकां भविश्य काल वर्तमान काल आनी भूतकाल म्हणटा पास्ट इज डेड. मेन केन्ना पास्ट गेलें न्ही आनी कसालो विचार करता तें म्हाका घेवन येता तेन्ना ताणें तशें केलें म्हूण ताणें अज्ञानान केलें तुमकां आतां ज्ञान आसा न्ही आम्हाक आयकल्लें न्ही तुमी आतां तें घेवन बसनाकात तुमी आयुश्य परत तूं गेला आनी तूं वता एनिमेटेड सेटल करता वयर सेटल करता तेगेलो स्वभाव आमगेलो स्वभाव न्ही. सो तुमी कशें करा म्हाका परत विचारा हांव केन्ना तें लक्षांत दवरना हांव म्हगेलें पर्सनल हांव सांगता ताणें अशें केलें पर हांव केन्ना लक्षांत दवरना तें जालें तें कसन करचें आसा घेवन बरें मुखार हांव विचार करना म्हगेल्या हातान ना तें म्हूण म्हणटा ती फ्युचर इज अनसर्टन. कोणाक तशें करता तुमकां फाल्यां कसो म्हूण कोच आसा ना कसलो विचार करचो तो मुखार विचार करनाकाशी आजचो विचार कर हे क्षण तुमकां जाता आसा की ना आसा न्ही हे क्षण आसा म्हण घेवन बसले न्ही तुमी तशें फाल्यांच म्हूण गॅरंटी आसपय ना काल आयलें ना आतां काल आयलें म्हूण पश्चाताप करतालो गेलें तें काल कसन तें मिस्टेक केली बट डोंट कॅरी ऑन द मिस्टेक तें कॅरी फॉरवर्ड म्हणटा न्ही मिस्टेक कॅरी फॉरवर्ड करनाकात. सो कॉन्सन्ट्रेट ऑन सद्या प्रेजेंट हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करा म्हापशे विचार करनाका आनी मुखारले विचार करनाका मुखार आमकां वतना म्हापशेचें कोण कसन करता आसा तें डिग्गी करून म्हणलें कसं पडना तो बुरडे धर्मस्थळ बुरडे सल्ल्या बरें जालें ताका प्रयोजन कसं ना पूण तो खंडित कशें राखत म्हूण कोण वचना तशें आमकां नाका तें. सो ताजे बद्दल तुमी आतां कसन करता की म्हळ्यार आतां हांव कसन करचें आतां कशें करता म्हण तुमी करता आसले टू सम एक्सटेंट करता आसले हें प्रोग्रेस तुमी खंड जायनासलें पळोवता हें स्पीड आसा न्ही तो मेंटेन करता. आतां काल म्हणनासलें कोणाक एक गेयर फर्स्ट गेयर आसा फर्स्ट आसलें तुमी सेकंड येवता सेकंड आसलें कोण येवका थर्ड येवका थर्ड आसलें फोर्थ आनी फोर्थ आसलें टॉप गेरार वचता. आतां तें कितलें म्हूण तुमी थारोवता तुमी खंयचे गेरार सेकंडार वता की स्लो वता आसता कडल्यान तो वेरी कम्फर्टेबल स्लो वता बरो आनी थोड गुरू सांगता ना गुरू आसता फोंड आसता की डंप करून वच तशें करता तुमी कसो विचार करता म्हण ना तो गुरू आसा पळय तो फोंड सुद्दां जमता वचून आतां फोंड लागना आनी कशें म्हण खंयचे गेरात म्हणटा पळयता तो विचार करनात तुमी इतले विचार करा की आमी आमकां लो गेर आसा म्हण इतलें केलो पळय कणक्यात खंयचे गेर आसा सो तशें की म्हळ्यार तन्मणे आयुश्यात भरवस दवरनाका म्हळ्यार भिवका अशें म्हण न्हय वतना न्ही आमी कसं म्हण सो हें आमकां जाता आसा प्रेजेंट आमकां जाता आसा आज कोण घेतलें लायलें म्हणून आज खाल्लें आयलें म्हण प्रापंचीक आजी जेवण म्हळ्यार खावन थोडें परा म्हण तशें तुमी आज कितें करता म्हळ्यार अवकाश मेळ्ळा जातली जादी कमोवया आमी खावच जेवच नाका तुमचे खावन खावन फोर जाल्यात आतां वंशे पंचकर्म वचका परत घालून बरं भायर वचका तें आनी कसं हें भितर घेवपाक तें नवीन परत हें भितर येवकार तें भायर वचका ना अशुद्ध आशिल्लें परत भायर वचका. सो जिवनांत तूं पुरो जाय आमकां सुख जाय दुख्ख जाय सादो एक नेम घ्या तुमी खंयचे एक विशय घ्या डेली खाली पायस खाता बसता की तुमी ना मिर्च खाता की
दीक्ष खाता गेले खाता बसले खाली पायस खाता बसणार नाल्यार खाली चीक खाता बसना तिका गोड जाय म्हणटात कळ्ळें पायस हाडले आनी कसं हाडलें म्हणटात. तशें तें जिवनांत सुख दुख दोनूय जाय आमकां. सुखांत कशें दर्शक म्हळ्यार सूख कसं म्हण तुमकां अनुभव येता, दुखांत कशें दर्शक म्हळ्यार हें सूख गॅरंटी न्हय, दुख्ख येता आनी दुखांत बेनिफीट जास्त आसा आमकां, मनुष्य चेंज जाता. पेट्ट पडीत जावन कशें दर्शक म्हळ्यार ते पेट्ट्याचो इम्पॅक्ट कसो म्हणून गत आसा, सुखार ते इम्पॅक्ट जायना ताका. म्हण आतां कसं करता म्हळ्यार वास्तवीक पुरो एक्सेप्ट करता आनी आमकां सुख दुखाक श्री हरी कारण न्हय, आमीच कारण. आनी भक्त लोकांक देव जास्त दुख्ख दिता की कश्ट दिता कशें जालें म्हळ्यार ताणें जास्त ताका स्मरण करता म्हूण. आतां कोण कितें सांगलें प्रॉब्लम आसा म्हण 16 सोमार कर म्हण तो करता कसो जालें तें आसा म्हणून करता नाल्यार करना. बघून कोण बरेंच करची कोण करना. आतां तुमी जाल्यार उदाहरण घेयात तुमी इतलें बरें केलें संकल्प आशिल्लो केन्ना आशिल्लो पळय केन्ना आतां संकल्प नाशीक करा न्ही तुमी. सो आतां आमी हांगा कसन बसला की मॅडम संकल्प कसन नाम गेलो आमी डिसायड केलें की नवरात्री 9 दिवस बसया आनी कसन करता की 10 दिवस बसया तशी कसन संकल्प नाशीक करा तुमी. आनी केन्ना संकल्प नाशीक करता देव तें एक्सेप्ट करता. देवाक तें प्रीत हें कसन विचार नाशें कसन एक्सपेक्टेशन नाशें आमी देवाक हें करता पळय देवाक तें मस्त हें जाता असल भक्त म्हाका जाय मागना जाल्यार भिकारी नाका म्हाका खंयचो भक्त जाय म्हाका अशें मागनाशिल्लो भक्त जावता. आनी मागना म्हळ्यार कशें म्हळ्यार हांव मातशें सांगलें आसा तुमकां देवाला मागता म्हळ्यार तुमकां देवा वयर भरवस ना म्हणून जालें. आनी मागता आसल्यार तुमगेली कल्पना ती मागता कसपळ कल्पना कांय नाशिल्लें जिवन काडलें की कळ्ळें न्ही आमी घर ना दार ना आनी कसन ना तेडू ना आनी कसन ना आनी जिवन काडटा आसता. एक देव म्हणटा सदांच सुखी म्हणटा एक जीव सदांच सुखीच एक्चुअली हें केन्ना बांदून घेता सूख म्हूण करून घेता पळय तेंच दुखाक मूल जाता. हें आस्त सुखाक मूल म्हणटा ती संवसार सुखाक मूल बट एक्चुअली दुखाचें आगर म्हणटा तें. आनी हाजे अर्थ कशें म्हळ्यार परत सोडचें अशें म्हण न्हय. एक लक्षांत उरता संवसार करता आनी तुमी हें करता हांगे कोणा भरवस दवरता आतां आमी केन्ना आमगेलें कर्तव्य बायल म्हण आमगेलें कर्तव्य पेडू म्हण आमगेलें कर्तव्य व्हड जावपासून आमी करता. तुमी कोणें कांय न्हय भरवस ना म्हूण वचचें न्हय तशें करून वचचें ना आमगे कळ्ळें मनांत वचचें उरता कळ्ळें फिजिकली वचका म्हणना मनांत तुमी धर काय म्हळ्यार भरवस दवरता आसल्यार हागेर वयर मातून. आनी तेणें केन्ना मोस केलो ना पळय कोणाक केलें की आसकी देवा वयर भक्ती कोण केलें आनी कोणें विस्वास दवरले केन्ना हातान सोडिल्लो आसकी खंयचें तरी एग्जाम्पल कोणें सोडिल्लें ना. सो ते संवसारांत तूं संवसार करतना तें पयलें तुमगे लक्षांत दवरता म्हूण ताका सूख जावं दुख्ख जावं कोडू आनी कशें स्वीट आमचे मिडशे पळय जावं न्ही तशें म्हूण ते कंपनी डिफरंट बिस्कीट घेवन येतात. खाली ग्लुकोज बिस्कीट घेवन येतात नमक मेळ्ळें तें मेळ्ळें हें म्हणून खाली बिस्कीट मेळ्ळें परत जाता आमी 3-4 बिस्कीट घेवन बसतात 4 दीस नंतर हेका वयतले. तशें त्या संवसारांत सूख जाले नंतर दुख्ख येवका दुख्ख जाले नंतर सूख येवका तेन्ना आमकां रियल कसो लायफ म्हण आमकां कळटा. सो धर्म निश्ठ कोण आसा धर्मिश्ठ कोण आसा तांणी मात शरीर सहीत स्वर्ग लोक वतात. धर्म लाय पळय गेला तो शरीर समेत गेला आतां आमकां वच आमगेलें शरीर स्मशानांत थांगा जाल्यार धर्मिश्ठ जाल्यार आसल्यार तुमी धर्म केल्यार शरीर घेवन तुमी वतात तो अमर आसता. आनी धर्माक दारी लिप जाता तो थंय ताका मार्ग दाखयता आमीच ताका मार्ग धर्म आमकां मार्ग दाखयता. आतां धर्म लायतना भुरग्यांक धर्मान मार्ग दाखयता ताका धर्म ताका सोडना तो धर्म सोडना तशें देव तुमी सोडनाका देवाक तो तुमकां सोडना अशें जर का तुमी सोडनाका ताका जाल्यार तुमकां सगळें सोडटा पळय देव सोडना तो तें भरवस आमगेलें येवका की आमी ताका धरल्यार तो आमकां सोडना आमी भक्त केल्यार तो आमकां सोडली ना म्हूण हे विश्वास तुमगे लागीं उरता. तो केन्ना तुमी आतां अमरत्व प्राप्त करून घेताची अमरत्व भारी कश्ट अमरत्व मेळटा पळय जाल्यार कसं करता पिवन अशें बशें आनी कांय ना अमृत अशें बशें ताका कसं करचें ना पिवन बसला तो
म्हणता येवचे वच्चे बेटारे ಎಂಟು ಜನ ಅಂತಾಗ ನಾಳೆ ಹೋಗಿ ಬಸ್ आता हे कसं अमृत पिऊन वगैरे बस कलावर जातात बसून तपडायचा बसता कांय करचे ना ताका म्हणजे लायफ मोनोटनस रुटीन लागता आमकां बोर्डम जाता तेन्ना काम तसं लायफ सादी महत्वाचे तुम्ही एक विचार लक्षात दवरता तुमकां परत जाता हांव रिपिटेडली म्हणटा सगळें म्हणटा तुमकां आनीक ताजें इफेक्ट तांकां गोतना तर तुम्ही हे मार्गार आशिल्ले का आसा तुम्ही मार्गारी आसा की बरो लोक आसा की मार्गारी असं म्हण जाल्यार फलान्न भोजन म्हणटात तुम्ही स्विकार करता कमी कर तुवें कला फलान्न भोजन आसा पळय ताका म्हणलें आसा फलान्न भोजन प्राण संकटम ताजे म्हाका कितलो पीड येता म्हण तुमकां गोतना आनी विशेशत्वान अशें म्हणलें आसा हे व्रत कोण तुम्ही चालू करता पळय नवरात्री व्रत म्हणे त्याने खंयचे व्रत एकादशी व्रत कसं तरी असतं ते चालू असताना तुम्ही दुसरे कडेन खाऊ नये म्हणटा हे स्ट्रिक्टली फॉलो करा तुम्ही व्रत चालू असताना दुसरे कडेन तुम्ही अन्न ग्रहण करणे कशाला ती मिळाली त्या वेळार तुम्ही आता कशाला एक व्रत केलं असं पळय थंय जेवण ताका पुण्य देऊन येतात परिणाम कशाला आधी कमायला असं पळय ताका देऊन येतात तुम्ही सेकंडली ताका लन्ना तो दोष येत पडते तुमकां लागता आता अन्न कोणाला प्रामाणिक असते 100%. आता उदाहरण हांव एक नोकरी करता तांचो 20% हांव जर सम काम करना जाल्यार म्हज्या लन्नान 20% दोश तुमकां येता आता कोण की डुप्लिकेट विकता एडल्ट्रेशन करून विकता आता ₹1 ताणें तुमकां जेवण घालें चारांनी ताणें एडल्ट्रेशन केलं दोश तुमकां येता सो ताचे खातीर तुमी तें केन्ना हें करना म्हणून हांव मागशें 2-3 तुमकां दृश्टांत दिल्लें आसा एक वेळा एक साधू वता देवळान न्ही अशें वता आसतना एकलो ग्रहस्थ आपयता ताका आपण घेवन देवळांनी घालता आतां अकस्मात साधू आयला न्ही घरान तो पुरुश आयला सत्पुरुश आयला हाका लागीं संस्कार करता कशें उरना मागीर तो घरान करता तो नोकरला वचून थोडे तरकारी घेवन मग फुडले आनी वचो घोसाळ घेवन येता घोसाळ घेवन ताका वाडटा आनी साधू पयला जेवता साधू सांजचो मेळ खंय दिता न्ही सिल्वर बेसल्यां परत दिता न्ही दिता ती आनी मागीर जेवण करून घेवन तो भितर घालून घेता तें आसा पळय बेसल तें कशें ताट घेत पयलो भितर घाललें वचा लागलो मागशें तो विवेगिरी म्हण आशिल्लो ताणें तशें करचें आशिल्लें प्रेसिडेंट पळय परत दिता आनी भितर घालून वचचें तो येता म्हळ्यार लोक भिवचा सुरू जाले बेंगळुरांत तो ताणें आयले तेन्ना अंगडीच परत शटर घालता आशिल्लें तें हांगा रेसमे शॉपाक गेल्यार परत दिवचें ना घेवन वचचें परत तो आयलो बडबड परत शटर घालता आशिल्लें ताका तशें प्रेसिडेंटला प्लेन फ्री न्ही बटाट व्हरता आशिल्लें ताणें कोण बटाट व्हरता प्लेनार कसं पळय म्हणटलें एनी आमकां नाका तें पळय आमकां तशें इंट्रस्ट हें इम्पॉर्टंट न्ही आमकां तें सो हें पुण्या फल कशें वता म्हण आदी तुमी अशें बरें केल्यार आमी परत काण घेवन बसता ती ताजे खातीर तुमी हें फलान म्हणटा परत स्विकार करनाय तुमी आनी आमकां कसं आसा तें पुरो ताजे नंतर तोरचें आनी देवान आमकां भरपूर दिलें नॉर्मली सुद्दां तुमी घेवनय आतां हांव कशें प्रॅक्टीस करता सांगता आतां मस्त लोक येवन सांगता परत कडेन वचना तें तुमकां आसा वचना म्हण अशें न्ही खंय म्हणून वचचें तें परत आं बरें खंयच्या गेले नंतर तें म्हाका येता खंय तरी खावका देवका म्हूण तेन्ना हांव कसं करता म्हळ्यार रुणांत पडटा अशें न्ही थोडें ऋण घेवचें तांगें खंय तरी एक सान एक खावचें आनी एक चा पिल्यार करून येवचें आनी तांकां म्हणटा की हें सादारणपण तितलें हें ना अन्न आसा पळय तांतूं जास्त न्हू अन्न हें पूर्ण ब्रह्म म्हणटा न्ही आमी तर पूर्ण ब्रह्म आशिल्लें निमित्त अन्नात दोष जास्त गेले तेन्ना परत फुकट मेळ म्हणून 10 आयटम परत खाता बसनाकात तुमी मिनिमायज करा आनी तुमकां कारण मस्त आसा अशें की म्हळ्यार पोट समना म्हणटा येता आनी खंय तरी कारण दिवच घडलें नाल्यार हांव कसं हें केलां आनी ते समोइच्छेचो ज्ञान म्हणटा न्ही तो देव कोण दिता एक वेळ अशें जालें
आमी हे मार्गान तशिले साधारण मार्ग म्हणचे हाडना तशें एकलो परदेस आयलो आमी सत्यनारायण करता तो दंपती येवका म्हळ्यार तो कसो म्हणून म्हाका गोतस आतां कशें ना म्हणचे बरें क्लोज कडेन खंय देवान म्हाका उपाय दिलो पळय सत्यनारायण तो दंपती आपयता तुगेलो पिरियड लागीं आसा आतां म्हाका सांगूंक ना हांवें येता म्हणून सडकलें जाल्यार तूं कसो करता देवान म्हाका आयडिया दिली हांव तें चुकोवन घेतलें म्हळ्यार तुमकां आतां देव अवॉयड करता तो विचार देवूच दिता नाल्यार बसून बसून विचार करून कसं करचें कसं ना म्हणटा येना तूं गुरताचो हय म्हणटा गेल्यार तुमकां कसं म्हण सांगता येना देव खंय पार करता म्हळ्यार एक भक्ताक भक्ती केले निमित्त तो दोश लागना अशें देव तो पळोवन घेता सो ताचे खातीर तुमकां सांग म्हळ्यार गेल गेल गणपला खालें पोट भरलें हांव येदोळ म्हणल्यार बरें आतां भजन परब वता की भजन तें कसं जालें तें वातावरण बेनिफीट तें सांगलां तें खाण जेवण हीच स्तुती करतात आमी ताका वचचें न्ही न्ही घराक कोणाक उणी आसता आमगेले त्या परस करून खावयता आमी आनी देवान आमकां परत समृद्धी दवरलें अशें आमी तृप्त जावका तसो आज आमगे लागीं थोडे क्वॉलिटीज उरका लक्षण म्हणटात हें साधकालें हें परत लक्षण उरका एक म्हळ्यार तनुविನಲ್ಲಿ निर्मोह तनु म्हळ्यार बॉडी हाजे ಬಗ್ಗೆ तुमकां मोह उरनाय मग खंयचे ಬಗ್ಗೆ मोह उरनाय देहा बद्दल आ देहा बद्दल मोह आशिल्ले निमित्त हें रावन घेता आमी म्हणजे कळ्ळें देहा बद्दल मोह आशिल्ले नंतर वस्त्र हें अलंकार बद्दल म्हणून म्हाका मस्त लोकांनी सांगलें तूं दांत घालून घे पयर एकलो म्हणालो सुंदर एक सेट घालून घे म्हणून हांव अशें विचार केलो तागेलो करेक्ट आसा म्हगेलो दांत उरता देव काडनाशिल्लो देवान काडील न्ही ताणे प्रमाण गेलें हांव तशें हें नॅचरल तें कळ्ळें तें आर्टिफिशियल म्हाका तें समजायना कारण म्हाका कितें दिसता व्हडल्या लोकांक म्हणजे करेक्ट आसा आयचे प्रेजेंट स्टँडर्डाली बट म्हगेलो मायंड तें कसो जाल्यार कितें जायना आनी कितले वर्स तुमी तें तुमगेलें हायड करतात पळय की न्ही हें डेली एक काम एक काम देत तें सेट गेलो तें काड घरची सब आसा आनी तांचो दवर गेले तें एक प्रॉपर्टी गेलो गेले कडेन तें कॅरी करता हें हांगा आसलें खंय कॅरी करता भितर घट्टी जाल्लो आसता दोन जाल्यार दोन आसवय उदक घालून दवरता आनी आनी आमकां मरी तो खंय पडयत की म्हणून तेन्ना एक पॉयंट म्हणटा हे देहात तुमकां सणें केलें तें की यू कॅनॉट हायड युअर हेजे कडल्यान म्हणटात पण हायड करचें जायना जाल्यार आमी कशें म्हणल्यार आनीक तरणां म्हण तें कशें आध्यात्म दर्शन तरणां जावका तुमी तें जायना एनीवे तो महत्वाचो प्रश्न सो तुमी कशें केलें म्हळ्यार हाजे ಬಗ್ಗೆ जास्ती मोह उरलें म्हण साधू संत आसा पळय तांकां कसं नाशिल्लें कसं घालता कसं ना तो विचार ना नाचकी ना की तसं म्हण ना तें सवळें घेवळें कसं नाचन तांकां पवित्र मन आसल्यार हें देहा ಬಗ್ಗೆ कॅर करता म्हण ना आतां आमगेलें मन पवित्र ना म्हण हें आसन पळय आमगे लागीं विचार येता सो तुमी साधक जाल्यार म्हळ्यार हाजे अर्थ म्हळ्यार गलीज उरका अशें म्हणना समजा ना जाल्यार तुमी ताजें मस्त लक्ष दिवका म्हण हें साधन तुमगेलें तें देह आड येवनी तात्पर्य कणक म्हळ्यार साधन हें देह आड येवनी तशें म्हण नांवची घेवची बंद करनाका आमकां सांगता म्हणून दुसरा दुसरा मनांत निरहंकार अहंकार खंयचे एट एनी पॉयंट एट एनी स्टेज येनाशें पळोवप साधारण अहंकार वचना तें श्वास करतना तुमी बारीक ऑब्जर्व केलें अहम म्हूण येचकें कितलो स्वासो घेतला पळय तुमी अहम अहम येचकें तें हांव म्हण येता वतना तें आतां अहंकार कसो जाता म्हण तुमी विचार करता एक वर्ण विद्या कुलमद धनमद पोजिशन अनेक कारणां आसता एक किर्ती ताजे की रँक आयलो म्हणटा ताका अहंकार येता तो अहंकार येवनी कसलो आमगेलें आशिल्लें कसलें न्ही म्हगेलें आशिल्लें कसलें न्ही परत देवाल आशिल्लें नंतर देवाल घेवन म्हाका अहंकार कसलें
तर अहंकार मला तेन्ना पळोवंक येवका तुमी म्हण हांव केन्ना म्हणटा मातसो म्हाका अशें दिसता देव म्हाका गुरुपद नाका तुगेलो सेवक देव तेंच बरें ना गुरू म्हळ्यार येवन तें कळ्ळें सगळे लोक रिस्पेक्ट दिवपाची आतां आमचो अहंकार जालें तें वेगळें नाल्यार इतलें फूट जाता कळ्ळें म्हण कोण कसलें करप हांव म्हगेले ड्रेसार उरता आनी लोकांक पळयलें काम करचें ड्रेस न्ही तो काम करचें ड्रेस तो सूट घालून काम करचें काम करता रेशमी कापड घालतात म्हाका रेशमी बस घालचे ना म्हाका लुंगीच घालता खंयची ती कसली घालता म्हणटा म्हण सुमार लोक घालता ना तांकां शिके ऑकवर्ड दिसता नाल्यार म्हाका दिसना कसं म्हळ्यार कामगारच न्ही तर ते अहंकारान अशें तुमी पळोवंक घेवका आनी हद्दान म्हण म्हाका एक तुमकां सुंदर एक एग्जांपल सांगता म्हाका तशें दिसता म्हळ्यार म्हगेली कल्पना म्हाका मस्त लोकांन तेन्ना म्हळें हांव एक लेक्चरर म्हळ्यार पणजे म्हळ्यार तेन्ना स्मॉल सिटी ती पयलो लोक वगत आसा कॉलेजीक व्हड डेसिग्नेशन पगार मात्र देवणा महाराजान हय एक्चुअली सांगता देवणा महाराजान बट प्रोफेसर कॉलेज पयल्या लोकांनी म्हणचें कॉलेज आनी म्हाका सुमारशान लोकांनी म्हळें तूं कसलें हें पयल्या लोकांना भोंवता म्हण तूं कॉलेजींत डिग्निटी मेंटेन कर काम म्हळ्यार आमगेलें अशें आशिल्लें पयलो लोक लोवर कास्ट आनी लोवर कोण क्लार्क कोण मॅकॅनीक हें पयलें आशिल्लें कळ्ळें गुरूला पयलो लोक येता न्ही गुरूक तांकां डिस्टिंक्शन ना म्हाका एक दीस गुरू म्हणाले एक सारन घेवन यो म्हूण हांव मार्केटला गेलो सारन घेवन आयलें कळ्ळें आतां कोणें सारन घेवन येता लेक्चरर जावन अशें पळयत चलता म्हाका सामकें स्ट्रायक जालें गुरून खंय हाडलें हांवें ती मागीर म्हाका दिसना गुरून खंय किंवा परीक्षा केल्या म्हाका सारन घेवच्यात रेडी आसा की ना ताज्यान खंय जालें म्हाका शरिराचो अहंकार गेलो हांव लेक्चरर म्हणलाच पळय ते अहंकार गेलो म्हाका ताजे नंतर सारन खंय जालें तें घेवन घेवन पळयलें तुमी रस्त्यार कोयर काडटा कळ्ळें म्हाका माणसाच जाग न्ही तो देवालो सेवक जाले नंतर पयलें काम कर लेक्चरर जालें मागीर हांव जल्मांत लेक्चरर जालें जल्मांत काय म्हळ्यार सादो एक ऑर्डिनरी मॅन आशिल्लो सो ताजे खातीर तुमी देवालो सेवक जाले नंतर देवालो भक्ती जाले नंतर हें कसलें मन हें नाशिल्लें पळोवका तुमी कळ्ळें हें कसलें सांगता पयला आनी तो म्हणटा हें म्हणटा तुमी हें जावं नाका तें कसलें म्हणटलें हें कसलें म्हण म्हाका मनाक कसो दिसता पळय तें तुमी करता म्हूण म्हणटा पळय आयकवे लोकांचें कराचें मनाचें आयकता बसात तुमी मनाक कसो तें करा हांव तेंच करचें कळ्ळें आनी तेंगेलें कर म्हाका कसो जाय तेंच हांव करता तिसरा तुमकां निर्भय जावन उरता तुमकां प्राणांत निर्भय जिवा बद्द भंय उरना हें एक मोस्ट इम्पॉर्टंट क्वेश्चन हेदरीक म्हणटा भंय कोणाक पास न्ही चल्लो का तो भंय गेलो ती वर्स पळय देव मेळना तुमकां म्हण तुमी कशें करता म्हळ्यार आदना वर्स फाल्यां वचीत खंय न्ही भंय कसो जाय आतां तुमी मरता म्हळ्यार मरनात कितके लोक पळयले कळ्ळें 10-15 वर्सां देव केन्ना व्हरता म्हणून व्हरना तांकां देव तांगेलें तें आयुश्य जालें आनी कोण म्हणटा म्हाका आनी 10 वर्सां उरता म्हण तो फाल्यां वता कोण केन्ना वता देवा केन्ना वता म्हाका कसो देव व्हरना सुमार लोक एक जाल लोकांना आयकल्लें न्ही तुमी एटलिस्ट हांव आयकलां कळ्ळें केन्ना व्हरता की म्हाका कसो देव व्हरला की म्हूण जाय तुमगेर आसच ना म्हण तुमी कसो देव का म्हणना कळ्ळें रेडी उरलाय जाल्यार वता हय तेच म्हणटा आनी मेल्ले कांय वापस येना सद्या हे गॅरंटी कित्याक आमगेलें कर्म अशेंच की हांगा येनात वापस हांगा येवका म्हळ्यार तूं एक पुण्यवान जावका नाजाल्यार तितलो पराय पास कोन्न 84 lakhs म्हणटा न्ही तेन्ना तुमी येवका तशें साध्य ना सो शरिरा वयरी तनु निर्मोह तन्मण बॉडी मनांत निरंकार प्राणांत निर्भय दिवा भंय दवरनाका तुमी आनी भंय जर आसल्यार तुमगेलें साधन कसलें जायना आनी गुरूच्या चरणांत तुमी वाजले न्ही तो भंय पळयता तेन्ना भिलना कितें तो थंय गाद्यार न्हिदलो उदक येता आनी तें घालून वता
आनी करता परा खंयचो भंय येवंक ना तें टेस्ट आसता गुरुले जिवा भंय को नासके म्हण आनी भंय जर आसता कसं कसन साधन करतलो तो भंय काण उडया तुमी तेवचा कसन की म्हळ्यार चित्त धरले निरपेक्ष कसन अपेक्ष करनाका आता थोडो लोकांना खंय जाता म्हळ्यार आतां आमकां सांगता न्ही हागेले कशी वसूल करचें देवाला कोण कसं भरचें हेंच्यान हें अपेक्ष करनाकाची म्हूण म्हणटा कृष्णान भगवद्गीता म्हळें तानागी बंदत स्वीकार वाट आपण ऑटोमॅटीक कशें लागता तें स्विकार करा तुमी आनी देव दिना देवान पळय सो देव कशें दोनूय गोत आसता काण घेवचें गोत आसता दिवचें गोत आसता सो देव काण घेवन पळयता दिवन पळयता जाल्यार दोनूय वेळार एकल्याक करता सुख दुखार कशी वता पळय तशी तुमी चित्तांत निरपेक्ष भावान दवरा कशें अपेक्ष करनाकाची एक अपेक्ष म्हळ्यार म्हण आसा देवान देव प्राप्त देव काम हें एक अपेक्ष दवरल्यार पुरो तें करणे म्हणटात तुमी अपेक्ष केलें म्हूण मेळना ताका जाय जाल्यार तांकां मेळटा तो खंयचे अपेक्ष करनाकाची निरपेक्ष आनी फिफ्थ कशें की म्हळ्यार विशयांत उदासीनता हें पळय वस्त आसा पळय तांतू उदासीनता नाका तें आमकां तें ताजे बद्दल विचार करनाका हें एक मेळ्ळें जावें तें एक मेळ्ळें जावें तांकां रास पळय हें एक हाडका तें एक हाडका अशें पुरा वस्तू संग्रह आसा न्ही ताजे बद्दल तुमी हें करनाका दैव येवन आयल्यार येता आनी हांव मातशें म्हणलें आसा खंयचे तुमकां तें जाय जाल्यार देव वेवस्था करता आनी देवालें हांव पळयलें अवश्य आशिल्लें केन्ना उणी करना तो तुमकां अवश्य आशिल्लें केन्ना उणी करना हांव रिपिटेडली तुमकां सांगता कशें जालें म्हळ्यार म्हगेलो अनुभव हांव सांगता तुमकां देव केन्ना उणी करना मातशें कशें जालें की म्हळ्यार आमी घरा पणजेपरा घर फ्लॅट ओपन केल्या पळय फॅन ना म्हाका घर 2च फॅन अशें काडले आनी पणजे दुसऱ्या गांवांत तो फॅन तेन्ना फॅना मस्त ना 500 रुपया तें पार्ट ऑफ लायफ तें म्हणना मागीर आमगेर सान रगड आशिल्लो म्हणटात पुरा तेन्ना मिक्सर पुरा घरा आसा आमगेर तसलें ना आनी मागीर म्हाका दिसता म्हाका कळ्ळें तें म्हणटा भशेन पळय बट आय एम हेल्पलेस आसून हांव तें हाडनाशिल्लें आसून फॅन घालनाशिल्लें फॅन घाल्यार हें प्रश्न आसलें म्हाका आसूं तें मागीर एक तेल लायलो गुत्ताची म्हळ्यार पेरंट गुत्त आशिल्लो म्हाका सुशील सिद्धापूर म्हूण आसा ताणें तें सायन्स घेवन मागीर ताका सायन्स कश्ट जावना कॉमर्स घेतलें एकावंट्स कळनाशिल्लें मागीर तो म्हळ्यार म्हाका थोडे एकावंट्स शिकय जायत म्हळें तेन्ना हांव कशें जालें ट्युशन म्हूण अशें घेतलें जाल्यार तांकां दिसलें न्ही खंय तरी दिवचें म्हण हांव नाका म्हळें आनी गुरुजील अशें सांगलें गुरू म्हणालें अपेक्षा करनाका म्हण तें गुरू शिक्षण मागलें जालें मागीर 4-5 म्हयने ताका एलिमेंटरी पुरो शिकयलें हांवें डबल एंट्री प्लस पुरो शिकयलें हांवें मागीर एक दीस पळयल्यार बायलेन एक वेळ म्हाका मेळ्ळें खंय तरी मिक्सर पळया म्हूण तेन्ना केन्ना डिमांड करना तेंच्यांनी मातशें सांगिल्लें तेका आतां कशें तेका कळ्ळें एक डिमांड आसा पळय गव्हर्मेंटा वरी 2 वर्सां नंतर सँक्शन जालें ब्रिज जाय म्हणून गेलें कळ्ळें तें बजेट एलोकेशन 2 वर्सां तशें आमकां बायलेन सांगिल्लें नंतर एक 2 वर्सां लागले ताका कळ्ळें एक मिक्सर आसल्यार पळया म्हणून सो बरें जालें मागीर सगळें सादारण एलिमेंटरी फावंडेशन जालें आनी म्हाका दिसता दिपावली खंयचे दिवस एक सुमीत मिक्सर घेवन आयलो तेन्ना सुमीत लिडिंग ब्रँड तेन्ना म्हणलें देवाला कसलें न्ही कसलें सो कसलें एक जाय आशिल्लें मागीर हाडची कॅपेसिटी ना बट देवान निरपेक्ष हांव कसलें केलें आसता पळय तें देवान रिवॉर्ड केलें आनी एक एग्जांपल सांगता म्हळ्यार आमच्या तेन्ना कशें जालें गुरुले आयले नंतर भोंवची जास्त जाली आनी बायलांनी कशें करता बायल चड मारना टीव्हीक थंय पुरो वचपाचें आशिल्लें आनी कितले दिवस म्हणून वचचें एक खंय तरी ओके बट टायमपास जायना न्ही आमी भोंवचे पावता आनी घरा उरचे बरें टीव्ही घेवन म्हळ्यार खंय आसा तांकां खंय जालें म्हळ्यार आमगे सायडार एकलो बँकाच आशिल्लो तेगेले थयल्ले बर्थडे म्हूण घेवन ताणें कलर टीव्ही हाडली आनी तेगेले एक सान आशिल्ली तें कितें चलयो कितें 20 सेंटीमिटर तिका हांव कशें केलें आमगे राधाकृष्ण म्हण ताका सांगलें ताका सांग म्हाका दिसता म्हूण हांव तें कशें म्हूण दिता ताका तें कशें जालें म्हळ्यार ताणें तेगेले कॉर्पोरेशन बँक आशिल्लो तो ते प्युनान ताका पयलें डिमांड केलें आतां म्हळ्यार तें कशें केलें जाल्यार तुका दिता म्हणटा म्हळ्यार
कळ्ळें कितलें तेन्ना म्हळ्यार टी व्ही भारी शॉर्ट्स तेन्ना दोन ब्रँड अपट्रॉन एक आशिल्लें यूपीचे भारी बेस्ट ब्रँड तें आनी खंयचे केक आशिल्ले ते भारी ताका लायन एक वर्स बूक केलें एक वर्स वचत स्कूटर बूक केल्यार ब्लॅक अँड व्हायट तागेलें सान ब्लॅक अँड व्हायट तेन्ना कलर तितलें पॉप्युलर ना ब्लॅक अँड व्हायटूच कळ्ळें रे दीस म्हण जालें कळ्ळें कितलें इतलें म्हणालो तेन्ना 2002 आशिल्लें सान हें इतलें म्हूण म्हाका समजूंक कळना जालें कळ्ळें मागीर म्हगेली एक कशी आशिल्ली म्हळ्यार कसन घे म्हाका कसन आसल्यार आयतार एक वस्त हाडल्यार यूज करता तें आयतार तें मागीर आयतार हाडून तें लावचें म्हणून विचार केलो मागीर हांवें ताका म्हळें ताका निम घेवन या कितलो म्हूण मागीर हांवें 400 दिवन पेट्ट खावचें न्ही 2000 मेळना कितें अशें म्हणून घेवन काडलें म्हाका एक समाधान ना कळ्ळें आनी तो मनीस आसा पळय तसलो न्ही तो कंजूसी तो 200 जास्त घेतलो मनीस तो तसलो तशें हांवें 400 दिवून घेवन काडलें ताणें मागीर सवच म्हाका बरी कितें आनी हाड म्हणटा तें ताका जाल्यार आनी खंय वचून ये म्हणटा ताका निमगे मारता कसं म्हण ना 400च म्हणालो म्हाका आश्चर्य जालें म्हळ्यार सादारण आतां उदार आशिल्लो मनीस तें म्हणटा ओके हो तशें न्ही कॅटेगरी वेगळी म्हण हांवें एक एनालिसीस अशें केलो विचारलो पण देव कितलो कायंड हार्टेड म्हूण 2000 म्हगेलें जायना दिवचाक तो 400 ते नवे सेट तो मात तो ओल्ड न्ही तो जालें म्हाका एक 7-8 वर्स पगार काडल्या म्हाका दिसता तें दासभट माम ट्रान्सफर जालें दासभट माम 5 वर्स दवरता मागीर दासभट माम टीव्ही हाडटली हांव म्हळें हें तूं घे म्हण म्हाका दुसरें कोण केन्ना हाडटली सगळें दुडू दिलें हांवें काडलें सगळें खंय कितें कलर ताणें घेतिल्ले खंय कितें प्रोब्लम आयलो म्हणून हांव नवें घेता म्हळालो हें तुमकां जाल्यार तुमी दवरा म्हळां फ्री आयिल्लें फ्री नवें म्हणटात ना चलता तें यूज केलें सांगचें तात्पर्य हांव अशें म्हाका जिवनांत तशें सुमार इन्सिडंट पळयले देवान खंय खंय अवश्य आसा पळय तें पुरा दिलें त्या टायमार देवान पुरा दिलें आनी तें मेळना जाल्यार हें नाका म्हणून अर्थ ताजो आतां तुमगेलें कसं ना जाल्यार हें तुमकां नाका हाजें तुमगेलें कसं उपयोग जायना म्हणून उपयोग म्हळ्यार हे परमार्थ दृश्टीन देव तर वेवस्था करता नेक्स्ट 6th भावांतो दिगंबर भावनेंत कशें उरपाक म्हळ्यार दिक्कूच अंबर म्हणटा वस्त्र म्हूण म्हळ्यार खंयचें पोसेशन नाका म्हूण तसोच भाव उरपाक आमकां कसलें आमकां नाका वस्त्र नाका तें नाका अशें दिगंबर म्हळ्यार तशें विदावट ड्रेस म्हूण दिक्क अंबर अंबर म्हळ्यार वस्त्र प्रोटेक्शन भावांत तो दिगंबर म्हणटा ती आनी ज्ञानांत परमानंद उरपाक केवलम ज्ञानमूर्ती म्हणटा पळय ब्रह्मानंदम परमसुखदम म्हळ्यार तितून हें ज्ञान मार्गार आसाची हें तुमकां आनंद मेळटा असं मेळटाच की न्ही पळय की न्ही आतां वस्तून मेळना जाल्यार आनंद मेळटाच तुमकां पळय की न्ही फुकट मेळटा आतां वस्तू जावन आनंद मेळटा जाल्यार पयशे दिवचे हांगा कांय ना पळय पयशे दिवचे अशें ना हें फ्री क्लास सो आनंद कशें म्हळ्यार ज्ञानान तो तें तुमी घेवका खंय ज्ञानाची एक स्पेशल क्वॉलिटी म्हळ्यार कसं नाशी खर्च नाशी आमकां खुशी जाता आतां एक तास कितके बसल्यात अशें जाता कसं विचार येयले की काय ना विकेन खंयचो विचार येयना आमकां आनी कसं आयकूंक म्हूण दिसता हें देवान एक वर्णन कर देवान पळय ज्ञानांत तितलें अमुल्य वस्त ना खंय द मोस्ट प्रेशियस थिंग अमुल्य वस्तू कसन प्रपंचांत आसता तें ज्ञान खंय आनी तें ज्ञान देवान वेवस्थीत केलां गुरू मुखांतर सो तें तुमकां उरता तांचो परमानंद तुमी प्राप्त करून घेवका सो आदी पयशान आमी श्रीमंत जावं न्ही हृदयान श्रीमंत जावपाक पयशान मसलो श्रीमंत आसाची बट मनान हृदयान आमी पुवर आसाची सो तुमी तें डेवलप करता हृदय श्रीमंतीक आसल्यार पयशे जावका म्हूण ना उदार मन आसल्यार पुरो सर्वा बद्दल अनुकंप उरता सर्वा बद्दल सहानुभूती आमगेल्या की उरता मुखारी यदुवंशाक ऋषी शाप कशें प्राप्त जाता म्हणून सांगिल्लें आसा मातशें हांव पळय थोडक्यान तुमकां सांगिल्लें आसा
परीक्षित राजा सुकुमार म्हणटाची भगवान श्रीकृष्ण बलराम आणि इतर यादव कुल नाही ते इतर यादव कोण असं ते कृष्णाले कुलाचे मेळणू कितले लोकांक देश संवार केले ताणें जन्मादोन आमी पळयलें पुतना हांवें तें पयला पण असूर हो असूर पयला पडले आनी ताणें कसं केलें म्हळ्यार कौरवान पांडवान झगडी लायली संवार करून करता करता मागीर केलें म्हळ्यार तांगेले एक भारी कलर निर्माण केलें खंय ताणें ते कलर कसो निर्माण केले म्हळ्यार भूभार कडेन करचे आसले लोक भूदेवने कंप्लेंट केली गोताच न्ही तुमकां भूदेवन वचून कोण मेळपी मागीर हें जायना आतां देवा म्हणून कितलो हांव लोड घेवचो म्हण ओवर पॉप्युलेटेड आसा म्हण तेन्ना कृष्णान म्हणलें भिवनाका तूं दुर्योधन मेळटले हांव तयार करता म्हण आनी तुम पळयलें सबंद महाभारत एपिसोड आसा पळय कारण कोण दुर्योधन कृष्णान म्हणलें तूं कांय काळजी करनाका तुका प्रॉब्लेम सॉल्व करता कळ्ळें थोडे दिवस राव म्हण दुर्योधन करून पुरा एक ताका एकल्या निमित्त पडत पुरा नाश जावन गेलो तो कृष्णान कसं केलें म्हळ्यार कौरव आनी पांडवांत बारीक खल निर्माण केलें आनी भूभार कमी केलो पांडव तांगेले शत्रू आशिल्ले कौरव कपट द्यूत द्रौपदी वस्त्राभरण मानभंग आनी कृष्णान कसं केलें म्हळ्यार पांडवांक निमित्त जावन संवार केलो कोणा यूज केलो ताणें पांडवांक ते पांडव नाचता देवा संकल्प केला पड देवाला काम कसं म्हळ्यार संकल्प केला तुका मेळटा मेळटा आतां कृष्णान सुदामाक भांगराधर जावपा म्हण वचून बांदलें थंय ना हाणें वचून थंय पळयलें भांगराधर रेडी आसा हो पळयता खंयचें काम आयलो म्हण अकस्मात घरा गेलो तेन्ना घर चेंज जालें सुमण घर जालें रे आनी घरांत हागेलें घर खंय म्हूण दिसना भायले गोच आसा कोण म्हण हांगा यो म्हणटा कळ्ळें हांगा भांगर खंय हांगा आतां आमी 4 भांगर घाल तिगर नासलें हेंच्या नांग भांगर खंय पयलो भांगरा मुर्ती भांगरा लक्ष्मी म्हणटाले हीच माम्माय हाका भायर म्हण करता म्हणलें सो सांगता तर मेळ्ळी कृष्णान कशें हाण दिलें ना हांगा संकल्प केला की सुदामाला बरें देवत म्हण तशें आतां आमकां देवान संकल्प करून पळयला की तूं वयर हाडलें देवान संकल्प केला तशें दिवका म्हण ना देवान संकल्प केला हेंच पुरो आमकां की आमी बरें जावता आनी तें बरें जाता आसपाचें सो भगवान कृष्णान निमित्त मात्र पांडव यूज केलें ताणें ताका पांडव अवस्कत नाशिल्ले तो स्वता कॅपेबल आसा तो समर्थ आसा आनी ताणें कशें केलें म्हळ्यार 2 पार्ट केले हातूंचें डिविजन केलें जादव एक केलो म्हण ताणें कौरव पांडव करून 2 पार्टी पुरो यादवच न्ही ते बाबावल चडून पळय ती अप्रमेश्वरी भगवान श्री कृष्ण तागेले बाहुबलान म्हळ्यार तागेले रक्ष कृष्णा निमित्तान पुरो आसा ती रक्षीत आशिल्ले यादव तांगेले मुखार कळ्ळें कंटकप्राय आशिल्ले राज कोण कोण दुश्ट राज आसा पळय तो विनाश केलें तांगेलें सैन्य विनाश केलें जातकी आतां इतलो आसूनच हे भुमी वयर सुमार नाश केलें देवान यादव कुलाक इतलो आसूनच भुमीन तो कोणाक जिखता जायना तसलें प्रबल पराक्रमी यादव भूमंडल आसपासून भूभार कमी जातकी आनीक भार कमी जालें आमकां कृष्णान दिसून इतलो पराक करून घेवनच आनीक भूभार कमी जालना म्हणून देवाक दिसता असो कोणाक कृष्णा अशें विचार केलो ताणें आनी तो म्हणटा म्हगेल्या आश्रयांत तो यादव आसा म्हण तांकां घमिंड आयलें म्हगेलें रक्षण आसा म्हण तांकां कळ्ळें आतां म्हण ताणें आराम आसा जायते बरा कथा आसाची म्हगेल्या आश्रयांत आसा म्हूण घेवन हांकां एक मद आयलें ताजे वयर अपार संपत्ती मेळ्ळें तांकां नांव मेळ्ळें वैभव मेळ्ळा हाजे निमित्त ताणें कोणाक आयकनात पयलो मद येवंक गेलें ताका ऐश्वर्य मद हें पयलो अधिकार मद आयला कुलाच मद आयलो कुल मद कोणाक आयकनाची म्हूण ताणें अशें विचार केलो तुमी पळयलें आसतलें आयकलें आसतलें वाशेत आसा पळय बिद्रू तें एक तें घर्शण जावन उज्ज लागचें बिद्रू म्हणटा आसता पळय तें मागीर फ्रिक्शन जावन उज्ज लागचें म्हूण कृष्णान अशें केलें आनी तांतू लावकात म्हूण
ಅಂತ ಅಂತೂ एक घराणें ಐತೆ तगलोकांक उज्ज लावता आनी हांकां नाश करता यादवा. सो ताणें अशें करून घेवन आपणें मागीर म्हगेलें स्वधाम आसा पळय वचचें. म्हगेलें कार्य तें कशें म्हळ्यार दुश्ट लोकांक संवार करता आनी पुरा संवार जालें ना आनी हांव संवार करता म्हण देवान संकल्प केला. सो आतां सर्वव्यापी परमेश्वर ब्राह्मणांक शाप दिवचे अशे उपाय करतात आनी तो स्विकार करता. स्विकार म्हळ्यार देव म्हळ्यार देह न्ही ते स्विकार करचे ताणें हें करून घेवन ब्राह्मण निमित्त ब्राह्मणाचो शाप हांगा यादवाला नाशाक कारण जाता आनी संवार केलो ताणें. भगवान श्री कृष्ण कशें म्हळ्यार अखंड त्रीन लोकांक भू पाताळ स्वर्ग आसा पळय लोकांक सौंदर्य माधुर्य कर्णा करतलो सौंदर्य निधी तो माधुर्यात निधी कृष्णा पळोवन एट्रॅक्ट जालो कोणूय ना. कृष्णान पळयना जाल्यार ताका नांवांत आनीक एट्रॅक्ट जाता. पळयल्यार कशें जाता पळय तुमी आतां कोणाय पळयना कसं ना खाली वर्णन करून गेलो कृष्णाले एक मोडी तागेलें तें नांवांत तितलें आसा एट्रॅक्शन आसा. सो तागेले वाणी ताणें पळोवची दृश्टी मंद हास ताणें पळय कोण गेलो तरी ताका बोल्ड जाता तसोच एक पर्सनॅलिटी तो. आनी त्या वेळार त्रिभंगी ललितभंगी सर्व प्राणी पुरा तांगेली क्रिया विसरता आशिल्लें. कृष्ण आयलो म्हळ्यार कसं करता म्हण तांकां गोतना. आतां बायल म्हणटा तें सरग सकयल पडटा तांकां लक्षा उरनाका कृष्णा पळयलें. बूक आशिल्लें लक्षा उरनाका कृष्णा पळयलें. तसोच एक तागेलें एक व्यक्तित्व आशिल्लें. सो ह्या प्रकार तागेलें त्या दोळ्यांत आकर्शण आशिल्लें. अशें पळयल्यार लोक पिश जाता आशिल्ले ताका कॅप्चर जाता बोल्ड जाता आशिल्ले. तागेलें स्थूल शरीर चित्त चोर म्हणटा पळय ताका नवनीत चोर नवनीत आनी चित्त चोर तुमगेलें चित्त सुद्दां हरण केलें काय म्हण आज आमगेलें चित्त हरण केलें म्हण हांगा बसकार ओके नाजाल्यार हांगा बसनाशिल्लें आमगेलें मात्शें काम करना हांगा बसचें जायना आमकां देवान हरण करून हांगा बसकार येना आमकां वी आर प्रिजनर्स आमकां कैद करून देवान हांगा बसयलें. चित्त चोर सूक्ष्म शरीर क्रिया आकर्श्ट करून घेवन कर्म बिजाचो वासन पुरा नाश करून घेवन कारण शरीर हें पुरो आमगेलें ताणून घेतलें काय देवान. सद्या आमकां कसलें बसलां की म्हळ्यार हें आमगेलें ताण चोरलें आमगेलें बुद्धी ताका एट्रॅक्शन करून घेतलें. देहा परब ना आमकां. आतां हांगा आमगेलें पळयता न्ही हेजोड म्हणल्या वरी कोण नोबडी इज पर्टिक्युलर खंयचें वस्त्र घातलें कोणाक तें लागील न्ही तें शरिरा ಬಗ್ಗೆ आसलें मातशें तुमकां न्ही कोणाक तें ना. सो देवान तें परत तशें करून घेवन पुरा ताणें एट्रॅक्ट करून घेतलें आनी तांकां लोकांक खंयचें परब ना आमी पयलीं म्हणल्यात पळय निर्मोह तें पळय तशें परत क्वॉलिटीज आमकां दिलें. आनी तो देव तशें उपकार करून आमकां कर्मबंधनांत मुक्त करता आशिल्लें. सो कृष्णाले एक व्हड गूण कशें म्हळ्यार हें पुरो करून घेवन आमगेलें पुरो ताणून घेवन आमकां कर्मबंधनांत मुक्त करता आशिल्लें आनी नाका तुमकां पुरो हे संवसार पुरो अशें म्हण देव करता आशिल्लो. भगवंताली कीर्त तशी आसा. देव म्हळ्यार कृष्ण म्हळ्यार अशें कीर्त ताका प्राप्त जालें. लोक तागेली लिला आयकून घेवन स्तुती करून घेवन अनायास पाप काण घेता आशिल्ले. आतां तुमी आयकत जाल्यार तुमगेलें कितलें पाप वता तुमगेलें कितें म्हाका बेनिफीट आसा हांव सांगता मुगेलें सुद्दां पाप वता. सो सांगताले गेले पाप वता आयकताले सुद्दां पाप वता. खंयच्या प्रकार तुमी एफर्ट्स नाशिल्ले जस्ट आयकले निमित्त कृष्णाले सो पाप मुक्त जाता आनी अंधकार ज्ञान अंधकार आसा पळय ज्ञान तें पार जाता. सो आज आमी ज्ञान मार्ग आसा ती कितलें आमकां रायट एंड रॉंग कळटा पुराय ना जाल्यार तेगे थोडें कळटा. सो आज अशें 100% पेपर जाय आसलें आमकां एटलिस्ट 20 स्कोर करता आमी 80-100 कर काडटा आमी कळ्ळें तें टायम लागता परफेक्शन जावपाक मातसो वेळ पास जावपाक न्ही एग्जाम रिपिटेड 20 वेळ 30 वेळ बसयले नंतर पास करता. तशें तुमी एफर्ट्स सोडनाका ती परत परत बसता बरं टेस्ट करता कडेन कशें जाका बेजार येवका पास करून वचता म्हणून तेन्ना म्हणजे तुमी देवा सोडनाका ती ताका वच त्या वटेन म्हणका देवा. ह्या प्रकार कृष्ण परमात्मा तागेलें पवित्र यश विस्तार करून घेतला देवान. खंय गेलो तरी तागेलें गुणगान स्तुती सर्व लोकांक एक्सेप्ट जाता कृष्ण. आतां परीक्षित राज प्रश्न घालता शुकमार्षिक हे यदुवंशी देवा आमगेले पुर्वज यदुवंशाक न्ही ब्राह्मण भक्त उदार आशिल्ले ते
गुरु आणि मार्गड कोणाचं गुरु हिरी म्हणताना आदरपूर्वक तांकां सेवन केलें, रिस्पेक्ट दिलें तांणी. सदा काल तांगेलें मन कृष्णालें लीन जालें. यादव कुल परत कृष्णाचें ध्यान करता आशिल्लें. तशें आसतना ब्राह्मणाल साप कशें पडलें तांकां. असं लोकांक पडटा की निरंतर कृष्णालें कॉन्शियसनेस प्रज्ञा आसा. ब्राह्मण देव म्हणून तांणी एक्सेप्ट केलें, लोकसेव केले तांणी, उदार बुद्धी. अशें आशिल्लें तेन्ना परस्पर तांणी प्रेम करतले अशें कशें जालें तांगेलें म्हूण. मोठे संदार आशिल्ले खरांत. अशें कशें जालें. विरस भावन कशें झगड कशें जालें हें तुमी म्हाका सांगता म्हणून परीक्षीत राज सुखमहर्षीलाक प्रार्थना करता. आतां सुखमहर्षी म्हणटा की भगवान श्री कृष्ण श्री विग्रह म्हळ्यार देह, समस्त सौंदर्य रूप म्हळ्यार सौंदर्याचें अनेक नाम कृष्ण. सौंदर्यच न्ही जाल्यार अनेक नांव कशें म्हळ्यार सौंदर्य म्हळ्यार काय म्हळ्यार कृष्ण. सौंदर्य म्हळ्यार कृष्ण, कृष्ण म्हळ्यार सौंदर्य. सो सौंदर्य मूर्ती तें पुरा सौंदर्य सगळ्यान तूं स्टॉक जालें काय कृष्णाल. तसोच एक पर्सनॅलिटी तो प्रभू श्री कृष्ण परमात्मा सबंद भूमंडलांत तो अनेक मंगल कार्य केलें ताणें. ताणें केन्ना कोणाक वायट केलें ना. श्रेयस्कर उत्तम उत्तम ताणें पयलें काम केलें. स्वता पूर्ण काम ताका कसं प्राप्त करून घेवच नाशिल्लें. कृष्णान अर्जुना म्हळें पण म्हाका कसं करच ना प्रपंचान, जाल्यार हांव करताच. म्हगेले खातीर करता हांव, तुमकां शिकोवचे खातीर हांव करताच म्हूण. आतां गुरू कसो करता म्हळ्यार तुमी करता म्हूण तो करता. आतां कशें जाता हांव सान जालें म्हूण तुमकां धरता म्हूण येता, नाजाल्यार तुमी म्हगेले कडल्यान मुखार पावता. तेन्ना तुमकां दिसता ताणें धरलें आमी कसले धरलें. तशें तें शिक्षण दिवचे खातीर म्हूण कृष्ण म्हणटा इन ऑल द थ्री एंटायर वर्ल्ड आसा न्हय युनिवर्स आय हॅव नथींग टू डू म्हूण. जाल्यार हांव करता आसता कर्म कसो म्हळ्यार मनुष्य म्हूण केन्ना हांव तें कर्म करता. आनी हें लेसन तुमकां नाजाल्यार प्रत्येक कर्म म्हणटा कृष्ण करना जाल्यार आमी कसं करता. एक सादं उदाहरण जर घेतल्यार हांगाची एक 7-8 वर्सां पयलीं एक बापूय म्हणालो हो पळय गायचो जप करना म्हूण. पूत म्हणालो आन करना म्हणालो. हाका मरे अच्छा एक्झाम्पल पळय हांगा आसा रेलिवंट कळ्ळें. बापूय करना पूत कशें करता आनी आमकां मॉरल रायट ना हें एक्चुअली ताच्या पण कळ्ळें. ताका मर्याद जाली पाप कळ्ळें. आनूच करना म्हणालो कळ्ळें. म्हण कृष्ण आमकां हें जाता कृष्ण करना की आमकां कसलें म्हूण. कृष्ण आतां पळयतना मनुष्य म्हूण दिसना तो मनुष्य जल्म घेवन आयला म्हूण आतां गुरू आसा कोण तो काम कसं करणं म्हणाली ताणें केलें म्हूण आमी करताची, आमी केलें म्हूण आनी एकल्याक करता, तुमी केलें म्हूण तुमगेलें चेडूंक करताची, आमी मानचें करना बापूय करना म्हूण तो करना. तशें हांव न्ही तें. उदार की तशें तो प्रभू श्री कृष्ण परमात्मा अशें विचार केलो हे म्हगेल्या कुलाक अहंकार आयला आतां आनी भूभार जावन जिवन काडटा आसलें पिवचें घेवचें परत सुरू केलें गॅमलिंग आनी लोकांक टिका करचें अधर्म वृत्ती वाडले. संवाद करता म्हणून कृष्णान विचार केलो आनी ह्या वटेन भू मातेन ताका प्रयत्न केल्ले आसा भूभार कमी कर म्हणून. सो देवान संकल्प केला की कशें म्हळ्यार हांकां पुरा काण सर्व पाप नाश कर म्हणून. हे पापीस्ट लोकां परस नाश करता असं पवित्र कर्म आचरण करच्याक आतां म्हणटा कृष्ण परमात्मा वसुदेवार कुटुंबान तो कृष्ण परमात्मा रुपार आयला. हे पापीस्ट लोकांक निर्माण खातीर जल्म गेलो आनी कसले तो हक्क आयलो ना, संवसार करचे आयलो ना तो. आतां आयलो ना तो करता न्ही. जल्म आयलो ना तो खावचें जेवचें करता न्ही, खावचें आयलो ना तो. आतां आमी खावच्याक आयले तो तुमी कसले येवका म्हळ्यार खावचें जेवचें येवचें न्ही हांगा. कसले म्हणून हें करचें येवका. तो जल्म खावच्याक न्ही देवचा न्ही. कृष्ण खावचें जेवचें एन्जॉयमेंट आयलो ना. तो आयलो कसले म्हळ्यार प्रायमरी तेगेलें ऑब्जेक्ट धर्म संस्थापन. आतां मनुष्य म्हणल्यार खावचें जेवचें ताणें करता हें नॅचरल आसा. सो आतां कृष्णान म्हळ्यार कशें जाता पळय तुमकां ताणें वच म्हूण सांगिल्लें ना मुनी ऋशी मुनीक. तांगेलें माथ्याक घालें की तुमी हिमालया वचा म्हूण. प्रभास क्षेत्र म्हणटा पळय पुरा थंय पिंडारक क्षेत्रांत धाडलें ताणें. थंय प्रेरणा शक्ती. आतां हांव तें हेजो तेंच म्हणलें आतां तुमी हांगा बशिल्ले तुमगेल्या मनार बशिल्ले नात तुमी. देवान प्रेरणा घाली की तुमी हांगा बसून आयकूंक म्हूण. तशेंच कृष्णान कशें केलें म्हळ्यार हें परत सांगिल्लें ना ताणें महाभारत युध्द जावचें आसा म्हूण सांगिल्लें ना. तांकां मना आयलें की आमी प्रभास क्षेत्र पिंडारका वचचें म्हूण. थंय वचून तप करचें म्हूण. म्हूण हें पयलें भायर सरलें. सो कृष्णाचें काम सुलभ जालें. पिंडारक क्षेत्रांत वचाचें. थंय कोण कोण ऋशी म्हणून गेले म्हळ्यार विश्वामित्र, अशीत, कण्व ऋषी, दुर्वास, भृगू, अंगिरस, कश्यप, वामदेव, अत्री
वसिश्ठ नारद हे पुराण ताणें गेले तपस करया म्हणून तांकां दिसलें कळ्ळें आमकां हें नाका कसलें जालें नाका सांगत ना तांकां तपस करता गेले. एक दीस कशें जातलें म्हळ्यार आज कृष्णान कशें केलें म्हळ्यार हांगा परत पेटयलें आनी सेफ जाल्यात नाजाल्यार तांगेर उठला आनी पेट करता म्हण हांकां सेपरेट केलें देवान. एक दीस कशें जालें म्हळ्यार यदुवंशीचें यंगर जनरेशन आसा पळय कुमार चेडवां बुद्धी न्ही आतां हांव पळयलें सांग आसतना पळय तें शिरशीन तें हळदीपर म्हण एकलें आसलें भजन तागेलें भजन म्हळ्यार कशें तें पळय भारी सट्ट आसता भारी नाच करता सगळें हांव पळयलें थोडे लोक आशिल्ले बसून वा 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 म्हणटा बगी बगी हास्य करून घेवन तसलें पिळगी आसा तेन्ना हांव पळयलें हें असलें एक पिळगी हांगा आसा की म्हळ्यार वता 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 तांणी ते ऋषी मुनी लयताची हे कोण ऋषी पंगड आसा पळय तांकां लयताची ते उद्धट जाले स्वभावान वयल्यान पिवन आसाची कोणें कृष्णाले संतान संतो पिवन आसाची आनी मोठो कर्तव्य नाटक करचें पिल्ल्या वरी करचें देल्ल्या वरी करचें असो परत पिश्या खेळ करून रस्त्यार वता आसाची. आनी ताणें एक प्रश्न घालताची ऋषी मुनी येद्र आयले एक प्रश्न घालताची ते यदुवंशी बालक जांबवंतल पोत शांब काल हांव म्हणलें आसा तुमकां शांब ताका हांवें कशें केलें पळय कसलो मस्ती पळय हांकां तेका बायलालो वेश घाला बायलालो वेश एकटेल्लेशें केलें आनी ते ब्राह्मण ऋषीला म्हणटाची हे विप्रवर्या ही सुंदरी विशालाक्षी सुंदरी हांणी म्हणचें सुंदरी म्हण कशें पळय कसलो बुद्धी पळय ही विशालाक्षी सुंदरी गर्भवती जाल्ली आसात प्रेग्नंट आसा ती गर्भवती जाल्ली आसा हिका पुतनर रत्न प्राप्त जातकी की बायल चडून जाता हें सांगता मस्ती कसन पळया कळ्ळें कसन ना पोटांत बायला वेस घाला सुंदरी म्हणटा हे सुंदरीक बायल चडली की बायल चड म्हणून तागेले ऋषी लागीं म्हण तांकां हास्याक कळ्ळें ताणें कसन तरी म्हणटा न्ही बायल म्हण हांकां हांस्य येता हो हो म्हणून ते विचारलें आमी विचारता आयलेची आतां तिका विचारता मर्याद दिसता बायल मनीस न्ही म्हण आमी विचारता आयलो तो धरलो तिकडे तिका मर्याद दिसता म्हणून हे ऋषीवर घ्या न्हू आमी तिगेले तर्फे नाम आयल्याची हें पोटला तिगेलें कशें आसा म्हण खंयचे जल्मात म्हण ते बिनच करता आनी तांणी कशें केलें हांकां लक्ष दिलें ना आनी हटार बसले सांगता म्हणून म्हणलें वतराय पूर्वक आनी कशें केलें काय म्हणाली तुमी सांगताशें म्हणून बसले तांकां कोप येता ऋषीक कोप येता हे मुर्खा म्हणटात मूर्ख पळय न्ही हे मूर्ख लोकां म्हणटा कळ्ळें हें तुमगेलें कूल आसा पळय संवार करतलें कांडीण भायर येता म्हणाले तसं आसा पोटान तो दादलो न्ही बायलो न्ही कांडीण भायर येता म्हणटा ऋषीन तें म्हणलें सिद्ध जाता न्ही देवालो संकल्प तो ते कांडीण भायर येता म्हण सांगता हांगा कोण होम देवल येता कापड गेले पड भंयान कडलें नाटक कसलें करता ऋषी मुनी येता की भंय आयलें तांकां एकदम थरथरता सूर जालां गेलें आनी सांबार पोट जर काण पळयताची कांडीण भायर आयलें कसलें जाय आशिल्लें तुमकां खरें लोखंडाचें पीस आसा पळय तें भायर आयलें आनी आतां म्हणटाशें हें आमगेलें आतां भाग्य दुर्भाग्य आमकां भाग्य समनात आमकां कसलें केलें आमकां कसलें जाय आशिल्लें पेट घाल नंतर तांकां कळ्ळें आमकां कसलें जाय आशिल्लें म्हूण आतां आमकां लोक कसले म्हणटाले पुरा व्याकूल जाले जाता आनी ते काडीण घेवन घरा वताचे कसलें कशें चडूं न्ही ते काडीण घेवन घरा वताचे आतां मुखारी तें कांडीण आसा पळय ते मुखारी उग्रसेन राजाले दवरताची आनी चूक मागता तागेले मातशें भानगड केली ऋषी मुनी टिंगल केलें शांबाक हें बरोवन बायल वेस घालून घेवन अशें म्हणें आनी ताका सांगता ती ते सांगतना गिल्टी मायंड आसा सांगलें तोंड सांग जालें उग्रसेना मुखार लागतना परीक्षीत राजा दृश्टिकोमस म्हणटा ती हे राजा परीक्षिता ब्राह्मणाला शाप अमोघ असेल साधा शाप नाही तो तुमकां साधा ब्राह्मणाला शाप सात्विकातला लागता आनी असले तपस्वी आसा पळय मानसपुत्र त्या देवाले तो शाप खंय वतलो तो शाप कशें जालो की म्हळ्यार
सबंध द्वारकावासीक लागल तो तसं लेकर आम्ही प्राप्त करून घेऊन आयल्यात उद्धार सोडून घेऊन अंत पळयताची आणि सूर्याचा हें कसं बाबान घडलें देखो विस्मित पटना कोण ते काडून येतवे विस्मित द्वारका लोक परा आश्चर्य जाता आनी भंय सूर जालें हें कसं आमकां अनावत आसा म्हणून तांतो उग्रसेन यादवार राज होता तेन्ना उग्रसेन तें कुडकी कुडकी कर म्हणटा पुड्डी पुड्डी करून घेवन हांवें तें पेस्ट कर म्हणटा पेस्ट करून घेवन तें पेस्ट करून तिळून करून तें घाला म्हण समुद्राक घालता जाल्यार तांचें एक पीस आशिल्लें सांग एक कुडक आशिल्लें पळय तें तशें वजून हांवें कशें केलें हें कशें करता म्हणून एक सांग खंय तरी हें आमी हें करता न्ही हें आनी कशें जालें म्हणून बेजार येता हें ताणें तशें काडून उडयलें त्या समुद्रांत खंय जालें काय म्हळ्यार तें पावडर केल्लें आशिल्लें पळय तें पेस्ट ताच्यान तें पुरा समुद्रांत वयर येवन हांगा दंडा येयलें तें पिट्ट घाल्लें आसा पळय तें दंडा येवन पडलें ताच्यान खंय जालें म्हळ्यार तण वाडलें तें सबंद तण समुद्र आनी तण तुमकांच आसा न्ही कशें वाडटा म्हणून घेवन तें परत मुखार स्प्रेड जाता आनी त्या तणाची चुली आसा पळय एक एक कांडीण आयली खंय प्रत्येक तो एक ब्रांच आसा न्ही त्या तणा आहलो पळय तें कांडीण आयलें तें आनी तें कांडीण कशें जाता काय म्हळ्यार एक कांडें एक मासोळ गिळटा तें उडयलें पीस आसा पळय तें गिळटा आनी तें कोण कितें बेस्ट आसता पळय कोण फिशरमॅन ताका जावन तो ताका मेळटा तें घरा वता तें पळयलें ताका थंय मेळटा ताका एक शॉक जाता तें घरांत ताका मेळटा आनी तो कशें करता म्हळ्यार तें बाणां लायता आनी बाणां लावन तें प्रयोग करता तो भगवंताली इच्छा आशिल्ली ती तें बाण ताका लागता पळय म्हळ्यार ताणें कशें केलें म्हळ्यार संवार कशें हें पळय देवान नाटक केलें सो भगवंत तो सर्वगत आसा कसं करता म्हणून सगळें प्लॅन हें पळय सर्वसमत परमात्मा तो आनी ब्राह्मणाचो शाप व्यर्थ जावं न्हय म्हूण ताणें कशें केलें काय म्हळ्यार अशें एक प्रयोग केलो आनी मागीर खंय जाता काय म्हळ्यार ते पिवन कोण कृष्णाल चेडूं पुरो आसा पळय पिवन पुरो मदान यादव पुरो आसा पळय झगडी जाले झगडी जाले नंतर खंय जालें काय म्हळ्यार हातान तांणी एक तणाक कांडलें आशिल्लें घेतलें तें कांडलें घेवन एक लायन करून फायट करून पुरो खलास पळय एक कांडीण तें देवालो संकल्प कशें आसा पळय आनी कसो ताणें संकल्प केलो हें अशें केलें आनी तें तण आनी कांडीण जावन तणाक एक हें आसा पळय तें कांडणें एक वलें तें फूल शेत पळय तशें तें स्ट्रॉंग आशिल्लें तें एक घेता बड्ड आनी मान घेवन पुरो देवालो संकल्प आशिल्लो